गोंयच्या लोकांक जागे करपाचें काम आज आमच्या कारापूरचे भयणी भावांनी केल्ले आसा आनी तेणी 145 दीस जो हांगा प्रोटेस्ट तो चालू दवरला तो म्हाज्या कोतान कारापूरकाराक जावं ह्या वाठाराचो जो व्हडलो प्रोजेक्ट येता त्याची पुरती मर्यादीत उरलेलो ना. तांकां वालोर दिता. तांणी आख्ख्या गोंयच्या लोकांक जागे केल्ले आसात. आनीक आयज गोंयभर गोंयांक ज्या तरेन हो बीजेपीचो सरकार जोडी नंबर 1 प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे हे दोगूय एक जावन ज्या तरेन गोंय होलसेल विकपाचे प्रयत्न करतात. वेगळीवेगळी सेक्शनां हाडटात, जमीन कन्वर्ट करपाचे प्रयत्न करतात आनी हांगा जो एक व्हडलो नवो गांवूच प्रस्ताव करपाक सोदतात. तितूंतल्यान जमनीची जी सेल डीड आसा तीच पयली सारकी ना. तेजे नंतर ज्या तरेन FAR तांकां फ्लोर एरिया जी आसा ती 200 दिल्ली आसा. नॉर्मली गांवांनी ती 0.6 नाल्यार 0.80 आसता. म्हणजे तो सगळ्याचे उल्लंघन करून हो प्रोजेक्ट हांगा लादलेलो आसा आनी तितूंतल्यान कितलेशेच गांवकरी जेंचेर ते डिपेंड आशिल्ले, जेंचे थंय रावताले, तेंची जड जमीन हडप करून हांगा एक आर्टिफिशियल बीच तयार करून एक नवो गांव आनी एक नवी पंचायत हाडपाचो प्रयत्न हो सरकार करता. आमी सगळ्यांनी हेंचे कडल्यान स्फूर्ती घेतल्यात की गोंय सांबाळितले, गोंय विकपाचें सांबाळितले जाल्यार आमी सगळ्यांनी एक जावन फायट करपाक पडटली. आयज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन आमी हातूंतल्यान स्फूर्ती घेवन आनी गोंयच्या सगळ्या लोकांच्या मुखार जी चिंता आसा, बहुजन समाजा मुखार जी चिंता आसा, ST समाजा मुखार जी चिंता आसा आनी गोंयच्या सगळ्या नागरिकां मुखार जी चिंता आसा की गोंय हें गोंयकारां खातीर उरतलें काय कितें, आनी त्या खातीर आमी हाजे पयलीं एक मुवमेंट स्टार्ट केल्लो की जोडी नंबर 1 गोवा फॉर सेल म्हणून. आनी जोडी नंबर 1 म्हणल्यार CM आनी विश्वजीत राणे हें गोंय विकपाक काडलें म्हणून. आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आयले गोंयांक आनी ताणें एक मुवमेंट गोंयांक लॉन्च केलो गोंयकारां खातीर. गोंय विकपाक दिवचें ना आनीक BJPक जिखपाक दिवचें ना. ही आमी आयज रोल आउट केल्यात. पणजे आज पणजेच्या बाजारांत आमी भोंवले आनीक साबार आमी आमचे जे भाजीवाले जे गोंयकार आसात, जे आपले पोट भरतात ते, तांचे कडेन आमी आयज बाचाबाच केली, तांचे भितर भोंवले. आनीक आयज जंय 145 दीस आमच्या ह्या गांवांतल्या तुमी सगळ्यांनी हें आंदोलन तुमचे खातीर तुमी उबारलेलें आसात, तांकां परत एकदां आमी येवन पाठिंबा दिता आसतनाच आमचो जो प्रोग्राम आसा आख्खें गोंय विकपाक दिवची न्ही हो गोंयकारांचो जो आवेश आसा, गोंयकारांची जी मागणी आसा, गोंयकारांचें एक धडपण आसा, गोंयकारांची एक चिंता आसा, तें आमी हांगसरूच येवन सगळ्यांक समाजकारां आमी तें रोल आउट करतात. म्हणजे हांगसरल्यान एक मेसेज आमी गोंयभर धाडपाक सोदतात की गोंय हें विकचें ना, गोंय आमी विकपाक दिवचें ना आनी गोंय हें होलसेलान विश्वजीत आनीक प्रमोद हांकां ते आमी विकपाक दिवचें ना आनी तांकां परत गोंयांक जिखपाक दिवचें ना. ही मोहिमेचे आमी हांगा येवन त्या लोकां सामकाराक ते आमी लॉन्च करपाक सोदता. आमच्या बरोबर बाब युरी आलेमाव हेणें ह्या प्रोजेक्टाचेर सुद्दां खूब अभ्यास केल्लो आसा. गोंयांक कशी जमीन लुटतात, खंयचे सेक्शनां अंडर कशी जमीन काडलेली आसा विकपाक. 1 करोड स्क्वेअर मिटर जमीन हे येत्या कांय दिसांनी विकतले आनी कोण घेतले, गोंयचे भायले. तेजेर युरी बाबान खूब अभ्यासूय केल्लो आसा. तेणी वेगवेगळे क्वेश्चन जे घातलेले आसा ह्या 39 एचे खातीर, जे एक गोंयकारां खातीर व्हडलें दुयेंस जाल्लें आसा, तेजेर सुद्दां आयज तांकां आयज रखादे ते उलयतले डिटेल. थंय एसेंब्लीक उलोवपाक सुद्दां न दिवचें अशी ह्या दुष्ट BJP सरकारान ठरयल्लें आसा आनी तेंचे
क्वेश्चन्स डिसअलाउड केल्ले आसा. सो तो उलयता आसतना तो डिटेल सांगतलो की कशें करून गोंयची जमिनी हे हडप करपाक सोदता, हे विकपाक सोदतात आनी गोंयची जो एक चिंता आसा त्या चिंतेचेर ते भर घालपाक सोदतात. पूण आमी एक निर्णय केल्लो आसा सगळ्यांनी एक जावन, आमी गोंयकारां कडेन सगळ्यां कडेन उलो मारतात, आमी एक जावया. आमचो पक्ष पक्षाची आमी खंयच्या पक्षान आसा हेंय विसरुया. जर गोंय उरलें जाल्यार हे सगळे पक्ष उरतले. गोंय जर उरलें ना जाल्यार आमी गेलें अस्तित्व कांय उरचें ना. त्या खातीर गोंय सांबाळपाक हांव बीजेपीच्या खूब कार्यकर्त्यां कडेन सुद्दां उलो मागतात, बीजेपीच्या खूब वर्करां कडेन सुद्दां उलो मागतात, कितें तुमी येवन एक पावटी तरी गोंय सांबाळुया. पक्ष विसरून येवया, एक कडेन सगळे एक जावया. आमी हे लॉन्च करता आसतना आमी खंयच हातीचो सिंबॉल दवरलेलो ना, कारण गोंयच्या सगळ्या लोकांक आमी एक करपाक सोदतात. आमी काँग्रेस मोहिमा म्हणपाक सोदतात, आमी ही गोंयकाराची मोहिमा म्हणपाक सोदतात. आनी त्या खातीर गोंयकारां कडेन मागता आमी एक जावया आनी सगळे एक वतान निर्णय घेवया की गोंय हें विकपा दिवची न्ही आमी, आनी कशें करून गोंय सांबाळुया. ही एक मोहिमेक सगळ्यांनी साथ दिवन गोंयभर ही मेसेज एक पसरुया. ही मेसेज आज जेन्ना आमच्या नॅशनल प्रेसिडेंटान आमकां काँग्रेसाच्या वर्करांक दिल्ली, आनी आज जरी तो तुमी चयल्यार आज एक हेल्पलायन नंबर आमी लॉन्च केला 8080 963939. आनी सुरवातेक जे खारापूर सारवनाचे लोक आसा, आनी म्हाका दिसता वेन दे वर अबाउट 45 days ऑल्सो आय हॅड कम हियर, आय वॉज हियर. आनी आमी वी हॅड एक्सप्रेस्ड आवर सपोर्ट. आनीक आमचे पयले सुवातेर काम जाता एज आमदार आमी लॉ मेकर. आनीक आमचें काम जे विधानसभेन उलोवपाक, विधानसभेन लास्ट सेशनाक आमी जे हिंगा पोस्टर घातला बाब फेर्दिन रिबेलोन, जे बाब फेर्दिन रिबेलोन आमकां 10 चार्टर पॉयंट दिलेले की हे 39A रद्द जावपाक जाय, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय, गोंयची कॅरिंग कॅपॅसिटी ही डिफायन जावपाक जाय. त्याच पद्दतीन 7-8 चार्टराचे पॉयंट दिलेले. ते पॉयंट आमी विधानसभेत मांडलोले, पूण कांय कारणां लागून बीजेपीन इलेक्शनाच्या नांवान मॅच फिक्सिंग करून हे पर्टिक्युलर सेशन उडयलें. आमकां बाब एल्टनिंग आसा, आमकां जोरोयन भायर वयले विधानसभेंतल्यान 30,000 कोटीचे बजेट, 30,000 कोटी मायज हे वॉयस दिवन तेमी पास केले. वोट ऑन अकाउंट पासून करूंक ना. आज जी सालाजारशाही ह्या बीजेपी सरकारां गेली जी चलताली, तेच 3 दीस 31, 1 आनी 2 तारखेक आमकां आमगेलें सेशन आसा. आनीक ह्या सेशनाक आमी प्रश्न घातलो की अंडर 39A, अंडर NDA जे गोंयांत पाड घालपाचो प्रयत्न आज ह्या सरकारान, ह्या मंत्र्यांनी घेतलेलो आसा, तेजेर एक चर्चा जावपाक जाय. दुख जाता सांगपाक तुमकां. आतांच जेन्ना एक और आदी आमकां एक मेसेज येता आमच्या ऑफिसान की जे क्वेश्चन आमी घातिल्ले 4B रिगार्डिंग डिक्लेरेशन एंड इंटरप्रिटेशन of no development area and under section 39A of the regional plan, हे क्वेश्चन आमी जेन्ना ऑपोजिशनाच्या आमदारांनी जावं मांडलोले, हे तेमी आज डिसअलाव केला. तर हेंची दादागिरी, हेंची हुकुमशाय आज विधानसभेन जी एक टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी आसता, कारापूर सरवनाचेर, गोंयच्या लँडाचेर एक स्पेशल आमी उलोवपाक चर्चाक जाय म्हणून जे विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी बुरोईन सभापतीक दिलेले की आमकां हेजेर डिस्कशन जाय, पूण सभापतीन आमकां जबाब दिवंक ना. आनी हे पर्टिक्युलर क्वेश्चन जेन्ना बिझनेस एडवायझरी कमिटी जाल्ली त्या वेळार हांवें मुखेलमंत्रीक आनी सभापतीक सांगलोले की हेसल्यो तुमच्यो स्ट्रॅटेजी, जे लोकाले इश्यू आज हो लूट मार सरकार, तो लूट मार सरकारान आज साधारण
ज्या पद्दतीन गोंयभर पाड घालपाचे जे प्रयत्न केलेले आसा, खास करून जेन्ना आमी उलयता अबाउट हे कन्वर्जनाचे बिल, कालच्या दिसाक एक आमकां गमोन आयलें की कन्वर्जनाचे बिल येता म्हणून आमी खुशाल जाले की हे कन्वर्जन बंद करपाक जाय, लँड कन्वर्जन करपाक जाय म्हणून बिल हाडले काय कितें. दूख जाता म्हाका सांगपाक, कॅबिनेटान अशें म्हणलां, पत्रकार भावांनी अशें दाखोवन दिलां की एंटी कन्वर्जन बिल हाडपाक सोदता. म्हणजे ज्या पद्दतीन हो सरकार लुटता गोंयचे पडोवंक ना, फक्त हे दिल्लीचे वर्मा, शर्मा, लोढा यांचे पडोवंक आहा. हांकां इन्स्ट्रक्शन केंद्र सरकारांतल्यान येता. लास्ट टाइम विधानसभेन आमी खूब झगडले, 7-8 दीस डेली प्रोटेस्ट केले. सरकार आयकपाक सोदना. कित्याक ह्या सरकाराक म्हाका दिसता जे परिवर्तनाच्या नांवान आयिल्ले, आज हे पोनवती सरकार जाला. गोंयचे पाड घालपाक मुखार सरलेले आसा. खास करून जोड जोड 1 कोटी स्क्वेअर मीटर लँड जे हे बिल्डरांक कन्वर्जना करून इन थ्रू आउट दीज इयर्स हे लोकांक फुटोवपाक मुखार काडिल्ले आसा. अराउंड 48.3 लाख स्क्वेअर मिटर्स मेगा प्रोजेक्ट. आज तुमचो हो गांव, ह्या गांवांत इतली सोबीतकाय आसा, इतलो सुंदर गांव आसा. हिंगा 800 विला येत मुठाय, कोण 1200 फ्लॅट येत मुठाय. साधारण उदो पिवपाचे लोकांक हाल जाता. 24/7 हो सरकार परिवर्तनाच्या नांवान उदो सांगपी सरकार आज हो दौर पासून उदो येना. 69 लाख स्क्वेअर मिटर मायल्स हेमी ह्या बिल्डर लॉबीक दिवपाचो अंडर वेरियस सेक्शन ऑफ टीसीपी हेंगेलो प्लॅन आसा. 1216 स्क्वेअर मिटर जे एप्लिकेशन प्रोसेस करून. अरे जेन्ना आमी आमदार आमकां लोक विधानसभेन धाडटा, आमचें काम जाता क्वेश्चन करपाक. हो सरकार आनी सभापती जरी तर एकठांय जाले जाल्यार लोकांले प्रश्न आमी खूंय मांडप. तर आनी आमकां दिसता जे आज गोंयचे प्रश्न हे सुटावे करपाक आमी उलो मारलेलो आसा. हेजेर खंयचो सिंबल ना, हेजेर फक्त गोंय आसा आनी बरयलेलें आसा दॅट गोवा इज नॉट फॉर सेल. तो सगळे गोंयकारांनी, खास करून ह्या वाठारांनी म्हाका हालतिकायेन तुमकां सांगपाक सोदता आनी आमी ऑन रिकॉर्ड आसा. गोंयचो सरकार जावपाक जाय आनी आमच्या मॅनिफेस्टोन क्लियर कट सांगिल्लें आसा की हे 39A जावं 17(2) जावं आदले सगळे सेक्शनां हे रद्द आमी करतले. पयली सायन ती आसतली. कारापूर सर्वनाच्या लोकांक हांव सांगपाक सोदता, सरकाराक गोंयकाराक जेन्ना 27 येतलो पयली सायन हो दोरा भितर हो प्रोजेक्ट रद्द करतले हे तुमकां हांव उतर दिता. आज आमी ऑपोजिशन आसा जाले, पूण आमकां गोंयचो मोग आसा. थोडेशे आसा आज प्रश्न जेन्ना विधानसभेन करपाक हे सभापती दुसरे जरी तो दियेना आनी ते भियेता जाल्यार आमचें कर्तव्य जाता. आमी एक वाठारांनी वयतले, एक घरांनी वयतले, एक वाड्यांनी वयतले. आनी आमी गोंयकारा कडेन मागता की आज जरी तर हे जाता आमगेले शिमतोरीचे बुरेलो आसा. आज म्हाका, फाल्यां तुका. आज हे प्रोजेक्ट जे हाल हे लोक घेता जरी तर आमी हांकां सपोर्ट करूंक ना जाल्यार फाल्यां तुमचे गांवांनी हेच जातले, तुमच्या भुरग्यांकूय हे जातले. सो वी हॅव टू ऑल वर्क. आनी हांव सांगपाक सोदता आनी शाबासकी ह्या लोकांक दिता, वी हॅव एब्सोल्युटली नथिंग टू डू पॉलिटिकली. वी आर कम हियर टू सपोर्ट, ही मोहीम सपोर्ट करपाक. तुमचे बराबर आमी सदांच आसतले. विधानसभेंतूय जाता ते भाशेन दुखलोन जे पळय कितें करपाक जाय आमी हे प्रश्न हेजेर एक चर्चा जावपाक जाय म्हणून आमी सगळ्यांनी विरोधीच्या आमदारांनी एक अनाउन्समेंट करपाक सोदता की 1 तारखेक MLAs आमचे प्रश्न हितून विधानसभेन मांडटलेच. सगळ्या गोंयच्या लोकांक आमी उलो मारता की 1 तारखेक आमचो 150वो दीस जातलो. ह्या हितून आमकां एक तुमचे कडसून एक मोठ्या संख्येन सपोर्ट जायो की हांगासर कारापूर गांवांत घेवन एक मोठ्या प्रमाणात आमी एक शक्ती प्रदर्शन करूया आणि त्यातून सरकाराक मेसेज दिवया की आमी सगळे गोंय एक आसा, गोंयकार एक आसा आणि हे आमी गोंय विकपाक दिवचे ना. आमचे गोंयचे गांव आमी विकपाक दिवचे ना.
इतलेंच मागता की मोठ्या संख्येन तुमी येवपाचे आनी आमी हो मेसेज गांवागांवान वचून स्प्रेड करपाचें चालू आसा. सगळे आमी जे दुसरे जे पार्टीज आसा तांकां तेंचे प्रेसिडेंटाक तांकां मेळयले आसा आनी खुबशे एक्टिविस्ट आनी जे सोशली एनजीओज आसा तांकां पण आमी मेळयले आसा. सो तेंच्यांनी सगळ्यांनी हय म्हटलेलें आसा आनी आमकां सपोर्ट दितले म्हणून सांगलेलें आसा. परत एकदां तुमकां मागता की आमकां 1 तारखेक 10:30 सुमार सकाळी सपोर्ट करपाक येवपाचें कारापूर गांवांत. आमचो सपोर्ट तुमकां हांगाच जाहीर करता. येस. आमी पार्टीचे सगळे ऑफिस बेर आमी हांगा येतले. आमचे आमदार तिवूय असेंब्लीत तुमच्या प्रश्नाचेर उलयतले. पूण प्रोवायडेड तांकां हो जो सरकार आसा दुष्ट सरकार डिक्टेरियल सरकार तांकां उलोवपाक दिवपाक जाय. तांचे क्वेश्चन तेणी मांडपाक जाय. कारण सर्वण कारापूर म्हणले त्या बरोबर तांकां मुख्यमंत्र्याक आनी विश्वजीत राणेक गोळ येता. सो आमचे आमदार फुल्ली फायट करतले, फुल्ली तुमचे बरोबर आसतले. बरें, थँक्यू. विकपाक बीजेपीक जिखपाक गोंय विकपाक बीजेपीक जिखपाक